नमस्कार, हांव स्मिता कारो, मडगांव निवासी. काव्यमाचीच्या आयोजकांचे आभार मानून हांव म्हजी कविता तुमच्या मुखार सादर करता. म्हजे कवितेचें नांव आसा नवो सूर्य. काळखारात सोंपली आतां, काळखारात सोंपली आतां, नवो सूर्य उदेला गो. मना खोलायेन दामिल्ली आस दोळ्या देगेर पातळ्ळ्या गो. देगेवेली ओघळिल्ली दुखां उफेवन मोतयां झाल्या गो. देगेवेली ओघळिल्ली दुखां उफेवन मोतयां झाल्या गो. पश्यान मोलादीक माणकां हांवें अळंग जिखल्या गो. कितलें सोंसतलें तूं, कितलें सोंसतलें गो तूं. उक्तें कर गो मनाचें कवाड. उधळून दी दुस्सपनां वाऱ्यार, फुलय उमेदीन मना पिसारो. अप्रुपायेचीं मोतयां माती भरवण उडय नाका गो. घसघश्यांनी हांसून पळय एक फावट तरी. सोबीत वाटार रावला मुखार हास्य फुलां जिखून धरूंक. तुका पिडलें तांकां चिड्डून माड्डून उडय गो. यादीक तांच्या चुट्टी पेटय. धुंवर लेगीत मळबांत हुपून पावस ताजो झडू गो. किल्लू दी गो कश्ट फुलां, दुख्ख तुजें हांसतलें गो. उक्तें मळब उक्तें मन, हांसयाळो हांसयाळो रंगयाळो सैम. फुलय तुजी नवी जीण दुख्खा वणत कोसळय गो. नवी सपनां उजार कर, येवकार दी गो उदेंतीक. नवो सूर्य उदेला आयज, नवो सूर्य उदेला गो. देव बरें करूं.